म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज मार्चाची 24 तारीख सोमार जावन आसा आनी आयज आमी तिसरो सातोळो प्राचीत काळांतलो सुरू करता। आयज आमी मिसाच्या देवाच्या उतराच्या सेवा धर्मांत 2 वाचपां करता। एक वाचप राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप, त्या उपरांत शुभ वर्तमान लुकासाचो आनी हाची वयर देवाच्या उतरा वयर आमचो नियाळ थोडोच वेळ आमी करता। हो काळ प्राचिताचो कृपेचो काळ, तारोनीक काळ हो। दर दिसा देवाचो ताळो आमच्या कानार सादता। ताचो मुखेल निरोप म्हटल्यार हो, म्हजेशी परतून येयात, जिवीत बदला। आमकां देवाची तान आनी भूक लागल्या। देवाचे मुख पळोवंक आमी आशेता। ह्या उतरांनी आयच्या देवाच्या उतराच्या सेवा धर्मांत आमी वांटो घेता आनी आमी असोच जबाब देवाक दिला। म्हणून देवाक, म्हज्या जिवाच्या देवाक थानेला म्हजो आत्मो। नहामान फौजेचो एक व्हड फुडारी, ताका कोड फुटलोलें, तो लेपर। म्हणटकूच कोड एक व्हड पिडा, ताका समाजांत कोणूच मानून घेना। ताका म्हणजे पिडेक ओकोत नासले, फकत देवानूच वो देवाच्याच मनशान ताका नहामानाक बरो करूंक जातालो। देखून नहामान वेता इस्रायलाच्या राजाक मेळूंक आनी त्या उपरांत तो एलिझेव प्रवाद्याक मेळटा। एलिझेवान नहामानाक सांगून धाडलें, जोर्दान नदींत 7 पावटी न्हा आनी तूं नितळ जातलोय। हें आयकून नहामान दुबावलो, रागाभरीत जालो। पूण उपरांत आपलें मन बदललें आनी जोर्दान नदींत गेलो आनी 7 पावटी न्हालो आनी ताचें आंग एका सुपुरल्या भुरग्या सारकें जालें आनी कोड पिडेंतलो तो सुटलो। देवान ताका निवारलो। आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कळीत करता की तो न्हयच फकत इस्रायलाचे पोरजेचो फुडारी, पूण आख्ख्या मनीसकुलाचो, जुदेव लोकांचो तसोच जुदेव न्हय पळय त्या लोकांचो। आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की जेजू फुडारी सुटका दिनार आख्ख्या मनीसकुलाचो। ह्या उत्सवीक वर्सा आनी ह्या प्राचीत काळांत दयाळ आनी काकूटसार देव आमकां आपयता। वेगवेगळ्या भासांच्या आनी देशांच्या लोकांक तांणी सगल्यांनी एकठांय वावरूंक, सांगाता जियोंक, एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक। आमचें प्राचीत काळ आपयता आमकां दणवण करूंक आनी ह्या काळांत देवाक ही आमची दणवण, ही आमचें पिराजीत ओदीक मानता। म्हणजे जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता, दुसऱ्यांच्या आदाराक आमी पावता आनी भोव करून दुस्मानाक आमी पावता, तांचें बोगसणें आमी तांकां दिता, जाल्यार हीच व्हडली दणवण आमी आदारता, व्हडलो त्याग सॅक्रिफायस आमी करता आनी देवाक तो चड चड मानवता आनी आमकां तारण देवान हाडलेलें मेळटलें।